Guys, good morning, good morning. कितें जेयली, आयली, पिली, न्हिदोली, उठली, कितें करता अजून देखून न्हिदोन उठे. हांव येयलो आतां ऑपरेशन आयलो. ऑपरेशन मुगे न्हू सासमा येयलें. आयज ऑपरेशन जालां. आतां फोन मारलो तेमी, ऑपरेशन केलें म्हणटा तेमी ऑलरेडी. सो आतां वयता. आतां सकाळीं येयल्लो, सो मातशें भायर सरलो. आतां ऑपरेशन जालें आतां बरे भाशेन. सो आतां वयता, वचोन मागीर अपडेट दिता तुमकां. ओके, चल मॅडम, चल चल, चलोन वयता. हां, हॉस्पिटलाको पावलो ऑलमोस्ट. हे गायज, ऑपरेशन जालें. आतां वचोन येयले आमी दोगांयनी आनी बरे भाशेन जालें ऑपरेशन. आतां आमी वयताय घरा. सो ते आतां माशेन आहा. माशेन म्हणजे मामी, तेगे सासमायली भयण आहा. सो ओके, मातशें रिकवरी जाली तेगेली. सो रिकवरी जालो आहा. सो म्हणजे आतां जालां 1, 2.5, 3 वरां ऑपरेशन जाल्लें. सो बरे भाशेन जालें. ओके, आनी तुमकां सांगलें न्हू, तेमचे हिप्सां कडेन तो बॉल चेंज केला. सो आनी डॉक्टर, नर्सी बी तेमी जायतो सपोर्ट दिलो. बरे भाशेन केलें ऑपरेशन. आनी वॉर्डांकूय आतां घायल ती न्हिदायन येयली. मातशें हुंगरी मालो आहा, तें निवडोवपा मातशें एक 4 वर लागता खंय. 4 म्हणजे आनी एक आनी एक वर, एक वर अशें जालां. ओके. सद्या सगळें बरे भशेन जालें. आमी मातशें टेन्स्ड आसलीं कित्याक तेगे ऑपरेशन डे दोतोरान सांगलें जाता बेगीन कराय म्हूण, पूण तेगे डायबिटीज फ्लक्चुएट जाताली, चडत रावताली, देंवताली, चडटाली. सो तेका लागून करपा मेळनासलें. आनी बाय गॉड्स ग्रेस पळय, ती एक्सरे दाखोवपा म्हूण येयली तेदून सगळें नॉर्मल मेळ्ळें. तेयली मागीर आनी मागीर दोतोरान सांगिल्लें कर, एडमीट करया म्हूण. ओके, आनी बस तेगेली स्पिडी रिकवरी पासत मातशें तुमगेल्या मागण्या दवराय. ओके, आनी हेज्या पयलींय बी तुमकां जाय त्या मागण्यांनी दवरलो आहा. ओके, तेका लागून तुमचेर देवान जाय तें बेसांव घालूं. ओके, आनी हेज्या मुखारूय तुमी आमकां मागण्या दवरतली म्हूण समजता आनी मायज पासत मातशें प्लीज मागाय. Okay, thank you. चल, मागीर असो व्हिडिओय कवर करता. ओके, thank you तुमकां. मोगासो मोगान रावया, मोगान बाया. तुमचो मोगाचो मारियो. देव बर कर म्हूण तुमकां सगळ्या. मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.